देवाचें उतर ह्या नियाळ मळांत तुमकां सगळ्यांक मोगाचो आनी कृपेचो येवकार। गेल्ल्या 2020 वर्सा मार्साचे 27 कोविड-19 व कोरोना व्हायरस हे मारेकार पिडेक आख्खो संसार आनी आख्खे मनशाकूळ बळी पडून आसतना उर्बी एत ऑर्बी शाराक तशेंच संवसाराक अखेरीत आशिर्वाद पाप सायब फ्रांसिसान दिलो। वातिकानांत हरशीं ओजारांनी लोकांनी भरून आसतल्या पूण कोविड-19 हे पिडेक लागून रिकामे आसलेल्या सान पेद्रूच्या आंगणांत रावून पवित्र संस्कारा आनी मिलाग्रीच्या खुर्सा मोडी रावून मागणें करून आनी देवाचें उतर नियाळ्ळ्या उपरांत पाप सायबान सगळ्यांक अखेरीत आशिर्वाद दिलो। त्या दिसा मार्कूच्या शुभ वर्तमानांत 4 अवेस्वरांत जेजूचे सीस एका ओड्यांत प्रवास करतना मोड तुफानाक सापडटात तें वाचप पाप सायबान नियाळाक घेतलेलें। तुफानाक सापडलेले तेन्ना सगळेच आकांतून तांणी जेजूक उलो केलो। जेजू त्या वेळार ओड्याच्या वेऱ्याशी उशार न्हिदून आसलो। गुरुजी आमी मरता तें तुका कांयच पडूंक ना अशें म्हणून शिसांनी जेजूक उठायलो। जेजू उठून उचांबळ दोर्या शांत करता, सगळें थंड करता आनी त्या उपरांत तुमी इतले बेजूड कित्याक, अजुनूय तुमकां बावार्थ कसो ना असल्या उतरांनी जेजून शिसांचेर शीण केलो। आमच्या जिवितांत वेगवेगळे तरेचीं मोडां आमी अणभवतां। कोविड-19 हे आकांताचे पिडेचें मोड आमचेर आयलें, सगळीं उचांबळाय आनी भिरांत आमचे मदें आयली, मरण आयलें, आमची अस्कताय उक्ती जाली आनी दुखाचे लोट आमचेर ओतले। असले वेळार घडये देव न्हिदला, ताका आमचें पडून वचूंक ना, तो आमकां ख्यास्त लायता अशें घडये आमकां दिसलें। पूण पाप सायब आमकां आपल्या नियाळांतल्यान सांगता ते भाशेन जेजू जे परी शिसां सांगाता मोडाक सांपडलेल्या त्याच होड्यांत आसलो तेच परी जेजू आमच्या जिविताच्या पैणांत बागेली जावन लागींच आसा। ताका आसा पदवी आनी बळ जिवितांतली सगळीं मोडां तोंड करूंक, आमकां शांती दिवंक, कित्याक जेजू जावन आसा शांतीचो कुंवर। आयज जानेराचे 30 आमचो भारत देश महात्मा गांधीजीच्या मरणा दिसाचो उगडास करता। आमच्या देशांत गांधीजीन सुटकेच्या चळवळींत शांतीचो रस्तो धरलो, अहिंसा पाळून हिंसा नाकारून स्वतंत्रतायेची क्रांती करूंक भारताचे पोरजेक ताणें शिकयलें। उचांबळीत जाल्ल्या आमच्या काळजांक शांती दी आनी शांतीचे दूत आमकां कोर म्हूण जेजू शांतीच्या कुंवरा लागीं आमी मागुया। प्रार्थुया। देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक तुजी कृपा आमकां दी। सुम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक आमकां शिकय। पवित्र आत्म्या जा तूं आमचो आलाशिरो आनी घोटाय। आमेन। आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं। आमी परतून मेळुसूर। पवित्र राव, खुशाल राव।